काणकोणच्या तळपण बिचाचेर एक देवमासो मृतावस्थेत आढळ्ळो। जेन्ना हो देवमासो हांगच्या थळाव्या लोकांनी पळयलो तेन्ना तेणी पुलिसेक आनी फॉरेस्टाक इन्फॉर्म केलें। आनी एक गजाल अशी की हाका तेकोनूच आनी एक बीच आसा गालजीबाग बीच, त्या बिचाचेर सुद्दां तेजी शेपडी आढळ्ळ्या। तेन्ना फॉरेस्टान वचून पयली ती शेपडी बारीक आशिल्ली कारणान ती डिस्पोज केली, वखलीन घेवन ती पुरली। आनी आतां ह्या लोकांची मागणी आसा की हो जो देवमासो आसा तो बेगोबेग पुरचो, कारण हेचे अवशेश आसा ते ह्या तळपण बिचाचेर सगळे कडेन पसरलेले आसात आनी कुत्री आनी कावळे आनी गिधां एक घेवन खंय वचत आसात। ताका लागून हांगच्यो बांयांनी खंय पडत किंवा आनी कितें जायत म्हूण लोकांनी भंय व्यक्त केल्ली आसा। बेगोबेग हो डिस्पोज करचो अशी लोकांची मागणी आसा। केन्ना मेळ्ळो दिश्टी पडलो तुमकां हांगा? एक वरां पयलीं मातसो आमकां भायर दर्यार दिसलो, पूण कितें म्हणून तें आमकां कळोंक ना। ते मागीर पळय तेजेर कावळे आनी घोणींनी जेन्ना तेजेर अटॅक करपा लागले तेन्ना आमकां दिसलें कितें व्हडलें एक तर हांगा कितें जाता केन्ना चुकोन डॉल्फीन बी लागता, पूण हे मागीर जेन्ना लागीं आतां दिसलें कित्याक हें व्हडलें कशें तरी एक लक्षण आसा। आनी तेजेर मागीर आमकां कळ्ळें की हो बाबा देवमासो जावंक शकता। म्हणून मागीर आमी कितें केलें कोस्टल PI कॅनल साहेबाक आमी फोन केलो, तेंचे पुलीस स्पॉटार पावल्यात। मागीर आमी येवन पळोवन गेले जाल्यार आमकां कळ्ळें कितें देवमासो। मागीर आमकां अशें कळ्ळें की हाची जी शेपडी आसा ती गालजीबाग लागल्या। आतां ते ऑलरेडी बाबा फॉरेस्टाचे मनीस येवन ते पुरून बी हांगा आयल्यात, ते फक्त ते वेट करतात तांकां ऑर्डर येवपाक JCB जाय त्या कारणान ते रावल्यात। JCB येयल्या उपरांत ते म्हाका दिसता शेपडी दुसरे कडेन लागल्या, शेपडी गालजीबाग लागल्या बिचार, ती बॉडी लागल्या ही तळपण लागल्या। बरें, हांगा आतां ती तेजी वेगळे पार्ट्स पडलेले आहा पळय, अवशेश पडलेले आहा, ते कावळे घोणी खातात, ते खंय बांयक बी उडोवपाचे चान्सीस आहा न्ही? तशें काय ना, ते सगळो हो जो प्रोसिजर आसा तो सगळो फॉरेस्टाचो आसा। तितून आमी काय करूंक शकना, कित्याक वेल जावं तुजे आमी कासव हे सगळे अंडर फॉरेस्टाक येता आनी आमी फक्त ताका इन्फॉर्म करता, लायफ गार्डाक तांच्यांनी इन्फॉर्म केला, हे सगळें तांच्या अंडर आसता। तुमी कितल्या सुमार पळयलो? एक आतां ही आतां जाली सोजा गेला, ही गजाली 4 आमी पळयतात। बरो भायर आसल्या कारणान तो खंय लागत म्हणून कळना, तो वारो आसा ह्या कारणान म्हणून ते हॉटेल पावलो आनी तो आयच्यात म्हाका दिसता ते दफन केल्याक म्हाका दिसता खूब बरो फुडल्या बरो। कित्याक खबर आसा हांगा जायती सुणी येतात, ह्या वासान समज फाल्यां सुणेक समज खंय तरी तेंचेर हें केलें जाल्यार फाल्यां इतको लोक टुरिस्ट जो भोंवता तेंचेर अटॅक सुणें करूंक शकता। हेचेर हें म्हणटा सारकें डेलिकेट आसा हें, वास येवपा लागला न्ही सगळ्या कंटिन्यू। हो वास आतां पळोवंक गेल्यार नॅशनल हायवे 66 आसा पळय थंय पासून वास येता। आतां तुका बरोबर लोकांनी म्हाका खुबदां सांगला थंय पासून आमचो वास येता असो। आनी पयलीं बी पडलेलो हांगा केन्ना? हांगा बाकीचे पयलीं पडलेले आहा, पूण तशें ते डॉल्फीन बी ते येतात, गांजे बी म्हणटा पळय ते येतात अशें। आतां हो मरणाक कारण म्हाका काय सांगूंक शकना, कित्याक एक टायमार समज ताका लुचो लागूंक शकता। सेकंड थींग जे भायर जे फीश करता पळय ते व्हडले जे बोटी आसता पळय तांकां समज जाळार समज तो कितें जावन तेवूय थोडे डॅमेज करता, तशें बी जावंक शकता। ही कितें आसा ही भायली खबरी दर्यांतल्यो अशें। सादारण पयला कितले दिसता? आतां म्हाका पळोवंक गेल्यार एक 2-3 म्हयने बी जावंक शकता, खंय तरी हें जाला तो आतां खंय तरी तुफाना टायमार तो जालो बी आसतलो, जावंक शकना। आनी आतां तो कितें जाला जेन्ना ह्या तुफाना टायमार तो जेन्ना उदक एक तडी लागीं मारता म्हणजे तडी आमी आमच्या हेतून तडी म्हणटा पळय तो खंय तरी तडी हेचेर तो पडलो आनी ते बरोबर तो हांगा तळपण गांवांत पावलो।